मोगाळ फादर चार्ल्स मोगा मैपासाची सेवेची आनी त्यागाची वाट चमकोन पावणशी वर्सां संपोवच्या तुमकां हार्दिक उल्हास. हळ्ळेच्या एका साद्या दुबळ्या आनी देवबेरेंतेच्या कुटुंबांत जल्मोन एक बरो याचक जावन कार्मेलीस सभेचो डेफिनेटर जनरल जावन विविध जबाबदाऱ्यो माते मारून आजून पर्यंत जायताची मेटां सोडत गेलोय. प्रायेची अडकळ असल्यारी तुमच्या मुखेलपणाची शाती पळोवन पापा साहेबान तुमकां आतां रोजारियन मेळाचो वडील जावन नेमला. पवित्र सभेक मात्र न्ही, आमकां तुज्या कुटुंबाच्यांकी तुवें जायत्या बेसावांनी भरलाय. हर एकल्यांक जोगते मार्गदर्शन दिलाय. ह्या तुमच्या विशिश्ट व्यक्तित्वाचेर अभिमान पावोन हें एक ल्हानशें डिजिटल प्रेझेंटेशन सादर करूंक आशेता हांव. चार्ल्स जल्मान 5 दिसांनुसारच सभेत आयन आहलो दूत केला. सोये दिसा दूत गावना आमकां पुरा बारीक खत जाली. मागीर दूत गावना म्हूण आग बेंतात साहेबाचे बेला घाल धरून सदां सरायलें तोंडा गिल्ले घाले. दूत कथागे बेळे म्हूण गावना. सांजेर मागीर काळोखार आलतारी वात पेटय म्हणाली. माय म्हाका वात पेटयली आनी सकाळांनी दिमी घाली. मायनी बाळच्या कडेन दिमी घाली आनीक ह्या बाळच्याक तुजे दिता तुका समर्पिता माये. ह्या बाळच्यान दूद केल्यार बरो जाल्यार ताका पोटा दिवचें आनीक शिकोवचें हांव शिकयता बरोवप.
बरं पाव शिकयता आनी ताका ताची दोतोन तूं काडे बाळच्याक तुज्या स्वादीन दिता तुका जाय तशें चलय तिचे मोरयेच्या बेसांतच फादर चार्ल्स पाद्र्याप जाला आनी ह्या वर्सा सगळ्यांनी मेळोन ताचो बर्थडे केला आनी आज ताचो बर्थडे फादर चार्ल्स राम भावक मती समाधान कुडीक भलेकी ती मोरे माय तुका दिव निवड मागता आनी जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास पटयता हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे मोरयेच्या बाळा तुका हॅपी बर्थडे टू यू
मोठ्या भाषेत तुमच्या जन्मदिवसा शास्त्रात उल्हास पटेचा आणि तुमच्या मिसावावरा आंबरन मौसा. म्हज्या मगाचो भाऊ पादर चार्ल्साक जल्मदिसाचो उल्हास पाठयता आनी बरें मागता. ताचे विशयी सांगचें जाल्यार ताचे इस्कॉलाचें शिकप लॉर्ड मणाक इस्कॉलाक पांय वाटेन चलोवन मस्त कश्टांनी येतालो. आमगेर तेजा पयलें मस्त दुबळीकाय आशिल्ली. त्या निमती त्या वेळार सोमाकाट बसान येताली वरी तो आमगे येतावन इस्कॉलाक येतालो. इस्कॉलांत बुकेन संजेर पाटी येताना एक आठ चोणोक कांदो गुटान दिवचें आशिल्लें. तो उडास ताणें आतां तोळ सांगचें. ताचें बरें मन मस्त दादोशी. देवान ताका बरी तालंत दिवन आमकां संतोशान भरलां. ताका देव आनीक आशिर्वादांनी बरोवन राखून व्हरून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. बाळक जेजू तुका बरी भलायकी दिवनी म्हणून मागता.
100 आसचे 2 झिरो, 100 आसचे 2 झिरो, पूण म्हजो भाव सुपर हिरो. आज म्हाका वत्त संतोष भोगता. कित्याक म्हळ्यार आज म्हज्या भावाचो हॅप्पी बर्थडे. तुमकां गोत्ताय, हांव 9 वर्सांची आसतना तो जल्मलो. ताका 9 वर्सां जावना म्हज्या दादार जालें. मागीर माय म्हणटाली पोखरी आसा गो इल्लो म्हणून. जाल्यार म्हाका पोखरी म्हण कळोना. सादो आहलो, मोगाळ आहलो, आस्त्या तोंडान आसलो. हांव कुळाराय गेल्ले वेळार तो शिकपांत आनी भारी हुशार म्हणून सांगताली माय, शिकपांत हुशार आसा म्हणून. पूण आमी ताची मार्क आनी पुरा पळयतना बरो हुशार आसा. आनीक तो मस्त सादो मोगाळ आनीक खालतो जावन हरियाकल्यांक तो खालतो जावन चलतालो. 5वी क्लास म्हणसर मात्र कुक्कीपाडी इस्कालाक लगीन जातलें इस्काल थंय जावन सिद्धकट्टे इस्कालाक येतालो. सिद्धकट्टे ताका 4 मैलां चलोवंक आशिल्ली वाट. बॅट, गादे, गुडो व्हळ पुरो उतरूंक आशिल्लें. जाल्यारय तो तितले कश्ट काडून बुद्धी काडून येवन इस्कालाक वचून सांजेर घरा येतालो. ताची केदाळ येताक बीन माय वाट राखताली. आमकां वत्तो संतोष हुशार केलो. खंयच्याची हुशार म्हणून ताका मस्त वगडसिताले. आमची माय सांतेक म्हणी गेल्यार पानां व्हरून सगळ्यांक खावंक काडटाली, सगळ्यांक वांट्याक दिताली. पूण लिपोवन ताका एक पुटली लिपोवन दिताली मोगान. इतलो मोग आसलो ताका तिका पुता वयर. ताका आतां 75 वर्सां नांवा खातीर मात्र. मागीर तो आतां सुसुडीत पुडपुडीत थोरणाट्या पर्यंत आसा. ताणें ताच्या ह्या जिणयेंत मस्त हुद्दे आपणायल्यात आनी तो आतांय थोरणाट्या पर्यंत आसा. तो आनिकूय हुद्दे मेळ्ळ्या तो आपणावंक आसा, सांबाळूंक आसा. मस्त ताचे विशीं म्हाका मस्त अभिमान भोगता आनी म्हाका संतोष भोगता. आयच्या दिसा तुवें 500 वर्सां पयलीं तुका बरें मागता आनी तुका हॅप्पी बर्थडे अँड लव यू. आनी मुखल्या फुडाराक तुका आणखी हुद्दे मेळ्ळ्यार तूं आपणायतलोय आनी आपणयतलोय म्हूण हांव बरो आसता. गे हांव तुजे खातीर मागता, तूं म्हजे खातीर माग. तूं जल्मतना हांव 6 वर्सांची आशिल्ली. तूं जल्मून 2 दीस जाल्यार तुवें दोळे उक्ते करून आतले. एप्रेजबाई आनी माय करून रडटली. मागीर माय बाळांत न्हिदली उठोन आलतारीक गांठ पेटोवन आलतारी मुखार दिमी घालना. बापा हें भुरगें 5 तरी जाल्यार तुज्या सेवेक हांव धाडटां, पाद्राक जावंक धाडटां
म्हूण सांगून मागताली तें हांवें आयकल्लें. मागीर तिसऱ्या दिसा तुवें दोळे उक्ते केले आनी आवयचें दूद पिवंक सुरू केलें. ती मागूनच आशिल्ली त्या वरी तूं एक बळवंत बळादीक शेतीवंत एक कर्मिलेत पाद्राक जावंक पावलय. उपरांत तूं रोमाक गेलय. रोमांत कर्मेलितांक वडील जावंक पावलय आनी तशेंच भितरल्या माद्रिकी वडील जावंक पावलय. थंय तूं वर्साक 1 फावटी 1 म्हयन्याची तुका रजा मेळटली. त्या रजेर तूं आवय बापायच्या घरा येतलय. ते पळोवन आमी सगळीं 5 जाणां भाऊ भयणी आमच्या सगळ्या भुरग्या बाळांक काण घेवन आमी आवय बापायच्या घरा येताले. थंय माय बाब आमच्या घराच्या मुखार व्हडलोसो माटो घालना, मोडलां घालना, आमकां चारां घालना, मांद्रो घालना, सिंदाप सिंदूंक रांदूंक आमी सगळीं एकठांय जावन सांगता मेळोन रांदताले. हांसोन खेळोन जेवन एकेका कुटुंबांत एक खेळ खेळोन मागीर तूं रोमाच्यो काणयो सगळ्यो सांगतलय. तूं पयलें ल्हान आसतना आमचे लागीं कशें कालतो जावन उलयताले गे तशेंच तूं आमचे लागीं सगळ्यो काणयो सांगतले. आमी सगळीं आयकून आसतल्या आनी आमकां मस्त संतोश जातालो. तशें आमच्या सेरा फॅमिलीक एकठांय करन तुवें एक 6 मेलान आसा केली. हें सेराव फॅमिलीचें 6 मेलान फाटल्या 36 वर्सांतून येदोळ पर्यंत वर्सा चलूनच आसा. अजून पर्यंत बळादीक जावन घट्ट जावन आसा. तुजो आज जल्म दीस. तुज्या जल्मा दिसाक हांव आनी म्हज्या भुरग्याच्या तर्फेन हांव तुका रास उल्हास पाठयतां. आनी देव तुका बळ भलायकी दिवन दी आनी तुजी सगळीं कामां करूंक तोच तुज्या सांगाता रावन सगळीं कामां करूंक कुमाकाणी आदार दिवन दी म्हणून मागतां. देव बरें करूं. आज एका घडयेचो वेळ हांव एका व्यक्तीचो उलोवंक आशेतां. तो म्हजो इश्ट विरोधी पूण आतां न्ही. तो म्हज्या मोगाचो मनीस फादर चार्ल्स सेरावो. हांव मेरी सेरावो फादर चार्ल्साची भयण. आमी आमच्या आवय बापायक 8 जाणां भुरगीं आनी तांचो निमाणो फादर चार्ल्स सेरावो. तो निमाणो जाल्ले वरी ताचे वयर इल्लोसो आवय बापायक इल्लो चड मोग. ताका मोग करतना म्हाका एका म्हणटार राग येवचे आसले, एका म्हणटार मोसत जावचें आसलें. तशें तो मस्त पोखरी आनी म्हाका पळयल्यार ताणें मस्त दोशें आसलें.
ताचे की हांव 2 वर्सां व्हडू जाल्यार म्हाका तो म्हज्या की तो गट आसलो आनीक ताका राग म्हणी आयल्यार ते खंयचेय तो पळयनाटलो. आनीक एक फावटी आमच्या पिरगजेचें व्हडलें फेस्त जालें. त्या फेस्ताक म्हाका आताक बरोवनूक हांगा गेल्ली. दोनी आताक बरोवनूक हांगा गेल्ली. ते ताका एक राग येवन एक दीस आमी झगडे पडून रागान दोगांय मान पडून ताका राग आयलो धांवन येवन म्हजी कांगणां फुटयले पळोवन हांव ताका मारूंक धांवतना तो वयर माडयेक सोडून थंय म्हाका खेळकुळां करची आनीक येडोवचें आसलें. दीस म्हजे भयण येस्तूबाई म्हणलें आमच्या घराक बंटाराक आयिल्लें. ताका तें बाळान जावन 8 दिसांनी तिकलें रांदचें आसलें माईन. तें तिकलें बिवाक भरतना हांव आनी तो वचून लागीं रावन पळयतालें आमकां खावंक दिता गी म्हणून. मागीर पळयलें मायन सांगलें तें भुरग्यांनी खावचें न्ही, तें बाल्टीन मात्र खावचें, तुमकां खावंक जायना म्हणलें. हांवें ताणें आनी दिनात न्ही देखून आमी काले केलें. आमी उलोवन काडयलें दोगांयनी कशें म्हणी कर्ण सोर्ण खायचें म्हणून. तशें म्हणटना आमी हाडचें जाल्यार कशें आमी ते येस्तूबाईच्या कुडांत व्हरून बियांत घालून ते न्हिदचे कडेन व्हरून दवरलें बियांव. ताका न्हीद केदाळ पडटा म्हणून पळोवचें आहलें. पळोवचें हांवें मागीर ताका वचून सांगचें ताका वचून हाड हांव घरा फाटल्यान आसता म्हूण सांगचें आहलें. तो लो वचून वमते पडोवन दिमकरे वचून लो वचून हाडटालो. हाडन घरा फाटल्यान हाडन वांटे करतना म्हाका मुक्काल वांटो दिजे तूं काल दोगाण्या म्हूण सांगचें. काल्याक म्हूण विचारल्यार हांवें सोर नडलां तूं दी नटल्यार हांव आतां तसोन सांगता तुवें सांगलें म्हूण सांगचें आहलें. मागीर कालें करचें तो वचून सांगता न्ही देखून वचून हांवें वगत रावन काल वांटो मात्र हांवें काडोवचें. तो मुक्काल वांटो खाता म्हणसरी हांव बसून ताका पळोवचें. म्हजी गिल्क ताचें खावून जाता जाल्यार ताच्या वांटाचें एक कुलेर दिनाटलो. ताच्या उपरांत हांवें आनी ताणें केदाळें मान पडचें झगडा करचें आनीक चिमटो काडचें असो ल्हान ल्हान सांगतकी पुरा केदाळें झगडा करतना हांव रडटा म्हणसर तो झगडा करतना आसतलो म्हाका मारतालो. आनीक हांव मांयक सांगता म्हूण रडोवन मांयक सांगता म्हूण हेचे भितर तो म्हज्याक पयलें वचून मांयक कडेन सांगतालो हांवें मारलें म्हूण सांगचें, ताणें मारलें म्हूण तो सांगना. ताच्या उपरांत मायन येवचें म्हाका मारचें. तशें मस्त उटी म्हाका ताणें मारयलां. तशें ल्हानपणांत ताणें कितलें पोकरेपणाच्यो कर्ण्यो केल्यार ताणें आमच्या आवय बापायक आमच्या घराक आमच्या कुटुंबाक ताणें एक मौनपणाचें मोग विशेश दिला. तितलेंच न्ही ताच्या कोवेंताकी ताणें सेवा केल्या आनीक ताणें सेवा केल्ली अपरमीत आनी तो आजिकी तो कर्नंत आसा. आनी फादर चार्ल्साक ताका तरणाटेपण दिवन आनी ताका बोड भलायकी सगत दिवन दी म्हणून हांव देवा लागीं मागतां. हॅपी बर्थडे.
मानादीक बाब चार्ल्स हांगासर थोडी गणितां आनी घडयो मात्र सादर केल्यांत. सक्कड सांगूंक गेल्यार आयचो दीसच पावसो ना. पावणची वर्सां आच्यासूच्या सुसंदर्भात तुम्ही केल्ल्या सोर उपकारां खातीर आनी तुम्ही केल्ल्या सोर बरेपणा खातीर तुमचो उपकार बावुरता हांव. फुडेंय तुमचो मोग आनी जणवाय आमकां जाय. संतोशाच्या उमळ्यांनी मोगान आनी अभिमानान बरोवन अमृतोत्सवाची रास रास उल्हास पाटयता हांव. इतल्या तुमच्या जिवितांत सर्वेस्वर देव तुमकां बळ, भलायकी, तराळ, संतोष आनी समाधान फावो करून दी म्हूण मागता हांव. भागी अमृत जल्म दिवस फादर चार्ल्स.